हॅलो गोंयकारा आनी आमगे फ्रेंड्स, आज आमी एक कोंबये मास चिकन कारी करूया, ग्रीन करूया आमी. आनी आमी ताका आज कोकोनट घायनाय. ओके, सो कोकोनट घायनासतना आमी आज ग्रीन कारी करूया. सो हें चिकन ऑलरेडी कातोलां धुयलां आनी मीठ आनी ओटी पीठ हितून उडयलां आनी तें आतां मिक्स कर आनी मातसो आनी एक 10-15 मिनट दवरल्या पुरो. ओके, मीठ घाल, मीठ आनी ओटी पीठ घाल हितून घालून दवर. सो हें जालें चिकन जालें. तेज उपरांत आमकां ग्रायंड करपाक आमकां ही आतां फ्रेश कोरिएंडर धनिया कोथमीर जाय आमकां. तेज उपरांत हांव ग्रायंड करतलो मिरयां, पेपर, क्लोव्स, कालाफुरां, जिरें, क्युमीन, कोरिएंडर, सांबार, टॅमरीन उजा कोतां ती तितून ग्रायंड करतलो आनी आलें, जिंजर, लसूण, गार्लीक आनी सिनेमन स्टीक तिकी आनी थंय कार्डमम एडे बियो आहाय ग्रीन. सो हें हांव हांडयतां. तेज भायर आमकां तेल जाय म्हणटा आमकां, फोंड मारपाक पियाव जायो, 2 टोमाट जाय आमकां आनी ग्रीन चिली जाय. ओके, आनी आमकां हालीं आतां मीठ सांगिल्लें भशेन चिकनाक घाल आनी तुका आनीकूय जाय मागीर चोवपाचें आनी आमकां उदक जाय हालीं ग्रायंड करपाक. ओके, आमी आतां तयार. हांव 1 स्पून हालीं योगर्ट घातलो. ओके, तुका कर्ड कितें आहलें घाल, प्लेन योगर्ट. हांव आतां गरम जालें, हांव तेल घातां. ओके, तुका कितें जाय तें भशेन चोय आनी पियाव घाल, बारीक कातून पियाव घाल. आनी हांव आतां ही ग्रीन चिली घातां आनी हांव टोमॅटो घातां. बारीक टोमॅटो चॉप करायचो, पियाव आनी टोमॅटो बारीक कर आतां. कित्याक नाल ना बस इतलें, कितें बरी ग्रेवी जावपा जाय आनी मातशें भाजया. आनी हांव आतां ग्रीन मसालो हांडील पळय घातां. ओके, हें आतां तुगे सगळें हांडयेर पळय लागलो आहा तें सगळें काड अशें करून आपूण काड येतलें आनी एक 5 पळय भाजया मसालो. आनी हांव आतां हें चिकन घातां. ओके, आनी आतां दामडे मार आनी बंद कर. हांव आतां दामडे काडा आनी हांव आतां हें 1 स्पून योगर्ट घातां. ओके, तुगेली योगर्ट घायला तुगे कारी पड जाता, ग्रेवी जाता ती तुगे वायट कांय जावपा ना, ती ग्रीनूच जाता. ओके, तूं भिवपाक गरज ना. आनी 1-2 मिनटांनी म्हाका मातशें हरकत येवया आनी तेजेर तुगे आतां हो टेस्ट चोय. ती सारका आनी मातशें तो येलो दे. आनी आतां हें चिकन आमगेलें जालें, ग्रीन चिकन जालें आनी हांव आतां सोपरां काडा. ओके, आतां हें सोपरां काडा हें चिकन आनी हांव समजता तुमी हे भाशेन हें ग्रीन चिकन कारी योगर्ट घालून कोतली म्हूण आनी तुमी बरी तुमगे तुमगें जेवण बरें जाता म्हूण. सो हांव समजता हे भाशेन तुमी कोण खातली म्हूण. चड आनी चड देव बरें करूं.